बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. तुमकां समेस्तांक कार्मेलीत याजकांचे नावी मोगाचो प्रणाम आणि आयच्या दिसाचे उल्हास. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक मोगाचो स्वागत. आज जुलै महिन्याची 29 तारीख आणि आम्ही सध्या काळाच्या 17व्या हप्त्यांतल्या ब्रेस्तारा आसा. सांगतास इगर्ज माता आज भगवंत मार्ता हिचे स्मरण करता. मगाच्या भावा आनी भयणीनो, आयच्या दिसाचो नियाळ करचे खातीर आयची वाचपां आमी आयकोवया. आमचो नियाळ पयल्या वाचपाचेर आशिल्ले वरवीं आयचें पयलें वाचप आमी आयकोवया. जुआंवचें पयलें पत्र, अध्याय 4 वळ 7 तावन 16 पर्यंत. 1 John chapter 4 verse 7 to 16. जुआंवच्या पयल्या पत्रांतलें वचप. मोगाच्यानो, आमी एकामेकाचो मोग करुया, कित्याक मोग देवातावन येता. जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो, देवाक तो वळखता. पूण मोग करिनासलेल्याक देवाची वळखूच ना, कित्याक देव म्हळ्यार मोग. आमकां जिवीत लाभचे खातीर आपल्या एकल्याच पुताक संवसारीक दान देवान आपलो मोग आमचे ते उगडाफोग केलो. मोग अंतू आठापून आसा. आमी देवाचो मोग केल्ल्यान न्ही, भगार देवान आमचो मोग केल्ल्यान आनी आमच्या पातकाचें फारीकपण दिवचे खातीर आपल्याच पुताक पाठयिल्ल्यान. मोगाच्यानो, देवान आमचो इतलो मोग केलो जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. कोणी मनशान देवाक केन्नाय पळयल्लो ना, पूण आमी एकामेकाचो मोग करता जाल्यार देव आमचे थंय रावता आनी ताचो मोगय आमचे थंय संपूर्ण जाता. ताणें आपलोच आत्मो आमकां दिला. हाचे वरवीं आमी ताचे थंय आनी तो आमचे थंय रावता म्हूण आमकां रुजवत मेळ्ळ्या. बापान आपल्या पुताक संवसाराचो सोडवणदार कसो धाडलो ताका आमीच देखला. आमी परगट करतावय ह्या सुविशेन. जो कोण जेजू देवाचो पूत म्हूण वळखता ताचे थंय देव जियेता, तोय देवातावन जियेता. अशी देवाक आमचेर आसलेलो मोग कसलो म्हूण आमी आतां जाणाव आनी ताचेर आमी विश्वास दवरला. देव म्हळ्यार मोग. जो कोण मोगान जियेता तो देवा थंय जियेता आनी देव ताचे थंय जियेता. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. जेजू क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, सांजुआंव हाका मोगाचो आपोस्तल म्हणटा, कित्याक ताणें मोगा विशयांत जायतें बरयलां. अशें आसता आयचें वाचप आमी आयकलें आनी हें मोगा विशयांत आमकां शिकोवन दिता. मोग म्हळ्यार कितें? वॉट इज लव? थोडे सांगतात, लव is the word that is highly used, abused, misused म्हणून. म्हळ्यार मोग म्हणलो शब्द आसा पळय, तो बहुशा जायतो वापरलेलो शब्द
अपार्थांती वापरलेलो शब्द जावन आसा. कित्याक मोग म्हळ्यार कितें म्हणून एक डेफिनेशन दिवंकूच जायना, एक वाक्यान ह्या विशयांत दिवंक जायना. कारण कितें? लव इज नॉट टू बी डिफायन्ड, इट हॅज टू बी एक्सपिरियन्स्ड. मोग आमकां विवरूंक जायना, तो अनुभव केल्यार मात्र जाता. आनी कोणाक मोगाचो अनुभव आसा ताका कळीत आसा की मोग म्हळ्यार कितें. मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, आज सांजू हांव आमकां सांगता की मोग देवांतल्यान येता. देव मोगाचो उगम जावन आसा आनी तो मोग देवांतय वाडटा. इट ग्रोस विथ गॉड. आनी निमाणें मोग देवांतयंत संपूर्णेक पावता. इट रिचेस इज परफेक्शन इन गॉड. कित्याक? आयका, सांजू हांव सांगचें तें. तो म्हणटा, आमी देवाचो मोग केल्ल्यांत न्ही, भगार देवान आमचो मोग केल्ल्यांत आनी आमच्या पातकांचें परीकपण दिवचे खातीर आपल्याच पुताक पाठयल्ल्यांत मोग आटापून आसा. एक अर्थाबरीत भोव गुंडाळ्याची चिंता हें. आमी देवाचो मोग करता म्हणून जायते पटी सांगता, पूण जो म्हणटा आमी देवाचो मोग करच्या की चड गरजेचें कितें म्हळ्यार देवान आमचो मोग कितलो केला तें आमी समजून घेवंक जाय. आनी तें आमी समजलें जाल्यार आमकां खंडीत जावन मोगाचो अर्थ समजता. कित्याक? देवाच्या त्या मोगांत सॅक्रिफीस आटापून आसा. देवाच्या त्या मोगांत बोगसाने आटापून आसा. देवाच्या त्या मोगांत ल्हानवीकपण आटापून आसा. देवाच्या त्या मोगांत आपणाकच खाली करण मनशा सैंब वेंगल्लें आटापून आसा. त्या देखून आमी देवाचो मोग करता म्हणच्या की देवान आमचो मोग कितलो केला म्हणलें पयलें आमी समजूंक जाय. दॅट इज द फावंडेशन. आनी तो मोग आमी समजल्या वरवीं आमी कितें जाता? आमी देवाची भुरगीं जाता. ऑटोमॅटीक तें. कित्याक? वी आर एबल टू ऑफर आवरसेल्व्स टू गॉड. तो मोग आमकां समजले वरवीं वी बिकम सो क्लोज टू गॉड. आनी अशें आमी देवाचे कायदे पाळच्यांत, देवाच्यो रेग्रो नियमां पाळच्यांत मुखार वता. कित्याक? देवान त्या मोगा वरवीं आमकां ही नियमां, उपादेश, कायदे दिल्या शिवाय दुसऱ्या खंयच्याच कारणाक न्ही. अशें आसता मोगाच्या भावा भयणीनो. कितें जाता दुसऱ्या अंतर? पयल्या अंतर आमी देवान आमचो कितलो मोग केला तें समजून घेता. आनी ताचे उपरांत आमी एकामेकाचो मोग करूंक शिकता. एकामेकाचो मोग करूंक शिकता. कित्याक? जर म्हाका देवाचो मोग समजलो जाल्यार आमी उडास करीत समजून घेयचय देवी आनी एकलोसो तितल्याच मापान मोग करता. तशें म्हणटाना हाऊ कॅन आय डिसलायक समवन? हाऊ कॅन आय हेट समवन? कस्ट. पूण तें जावन आसा आध्यात्मीक मोगपण मोगाच्या भावा आनी भयणीनो. कोण आमचो मोग करता तांचो मोग करचें स्वाभावीक. पूण कोण आमचो मोग करिना तांचें मोग करचें दैवीकपण. आनी हें जावन आसा क्रिस्तांवपण. आनी हें जायचें जाल्यार देवाचो मोग आमी समजून घेयचय. देवाची भुरगीं आमी जायचय. कित्याक? तो म्हणटा जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो आनी देवाक वळखता. आनी तेन्ना आमी दुसऱ्यांचो मोग करूंक शकता.
अशें आसता मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आमी उडास दवरूंक जाय. देव मोग जावन आसा. गॉड इज लव. अदर नेम फॉर गॉड इज लव. देव आनी मोग, लव एंड गॉड दोनी एकच जावन आसा. त्या देखून कोण मोग करता ताचे ते देव जियेता आनी तो दुसऱ्यांचो मोग करता. एक सवाल, तशें म्हळ्यार आय लव यू म्हळ्यार पुरोगी. इज इट इनफ? जायते फावटी आमी आयकलां वा आमी विचारलां, तूं म्हजो मोग करताय की? वा आय लव यू सांगूंक सुलभ. पूण ह्या एका वाक्यांत कितली चिंतना आटापून आसात, चितें पुरा थंयसर आसा तें समजून घेतलें जाल्यार मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, भोवशें हांव चिंता आमी आनी आय लव यू म्हणूंक इल्लें कश्टातांव वा नरगतांव. कित्याक आय लव यू म्हणचें एक कमिटमेंट. इट्स अ कमिटमेंट. आनी तें सकता की हर एकल्याकी सांगूंक जायना. कित्याक हांवें सांगलें तातूंत मस्त संगती आटापून आसात. कसलो संगती आटापून आसात? जर हांव कोणाकी आय लव यू म्हणटा, हांव म्हणटा सामान्य आमच्या समाजांत आशिल्ल्या चिंतपा प्रकार आय लव यू न्ही, बगार बायबल वा वांजेलाचेर आदारून कितें आसा वा ताचेर कितें मांडून आसा त्या विशयान उलयता. तुमी म्हाका चिंतूंक पुरो पदत जाल्यार आमी कोणाक म्हणूंक ना गी. Can I not express my love? That is left to you. पूण हांवें सांगचें आध्यात्मिक रितीन पळयल्यार when I say I love you म्हणून एका व्यक्तीक आमी सांगता जाल्यार कितें आटापून आसा? देवान आमकां I love you म्हळें. God said I love you. आनी देवान आमकां I love you म्हणटाना कितें आटापून आसा? आसलें देवाचो मोग, देवाचो सॅक्रिफीस, देवाचें बोगसाणें, देवाचें ल्हानवीकपण, हें सगळें थंयसर आटापून आसलें. आनी त्या देखून हांव तेंच चिंता दवरून एका व्यक्तीक आय लव यू म्हणटा जाल्यार वा डू यू लव यू म्हणून सवाल करता, डू यू लव मी म्हणून सवाल करता जाल्यार तातूंत हांव त्या व्यक्तीक बोगसूंक तयार आसांगी. हांव त्या व्यक्ती खातीर सॅक्रिफीस करूंक तयार आसांगी. हांव त्या व्यक्ती खातीर सोडदोड करूंक तयार आसांगी. हांव त्या व्यक्ती खातीर ल्हान जावंक तयार आसांगी. हांव त्या व्यक्ती खातीर म्हजें स्थान, मान, गण, धन सोडूंक तयार आसांगी म्हणलें सवाल विचारूंक जाय. आसा जाल्यार मात्र मोगाच्या भावा आनी भयणीनो त्या एका वाक्याक अर्थ आसा. जायते फावटी आमी बोगसूंक तयार ना. तुवें हें केल्यार मात्र, तें केल्यार मात्र, हें सोडल्यार मात्र, तें ना जाल्यार मात्र हांव तुजो मोग करतां. विथ कंडिशन्स देर कॅनॉट बी लव. त्या देखून आमी म्हणचें लव इज अनकंडिशनल, विदाउट एनी कंडिशन. थंयसर कितेंच कंडिशन्स नात. बांदपाचो थंयसर ना. आनी त्या देखून मोगाच्या भावा आनी भयणीनो आमी सांगलां आयकलां, जेजूक हांवें कोणें एकल्यान विचारलें, जेजू तूं म्हजो कितलो मोग करताय? आनी जेजून आपणाचे हात कुर्सार विस्तारून म्हळें की हांव तुजो इतलो मोग करतां. आनी कुरीस म्हळ्यार कितें? मोग. कुरीस म्हळ्यार कितें? सॅक्रिफीस. कुरीस म्हळ्यार कितें? ल्हान जावचें. कुरीस म्हळ्यार कितें? बोगसाणें. तो जावन आसा नीज मोग मोगाच्या भावा आनी भयणीनो. आनी तसलो मोग करी जाय जाल्यार आमी देवाचो अनुभव केल्यार मात्र जाता. आनी त्या देखून देव म्हणटा, जो को मनुष्य म्हणटा, येदोळ म्हणसर कोणेय देवाक पळयल्लें ना. येदोळ म्हणसर कोणेय देवाक पळयल्लें ना. पूण जो कोण देवाचो मोग करता तो देवा थंयची येता. पळया मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, तो देवा थंयची येता आनी देवाचो भुरगो जाता म्हणून आमी येदोळ आयकलां. आनी त्या देखून मोग करिनातल्या देवाची वळख ना. कित्याक देवूच जावन आसा मोग. तर मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आयच्या दिसा आमचेच जिवीत आमी थोडे फावटी इल्लें व्हरोन पळोवचें बरें.
एक आवय आपल्या भुरग्याक आय लव्ह यू म्हणटा आणि एक भुरगें आपल्या आवयक पॅरंट्सान ताच्या बर्थडे दिसा पटलून धरून मम्मी डॅडी यू आर माय एवरीथिंग यू आर माय होल अँड सोल आणि पटलून धरून आय लव्ह यू म्हणटा ताच्या फाटल्यान ही पुरा आसात एक गोव आणि एका बायल गोव आपल्या बायलेक पतीनेक वा पतीन आपल्या बायलेक पती आपल्या बायलेक वा पतीने एकामेकाक आय लव्ह यू म्हणटात पण हातूंत हें पुरा आटापून आसूंक जाय त्या दाळा मात्र त्या मोगाक त्या उतरांक अर्थ आसा आनी आवयच्या मोगांत जायते पटी आमी हें पळयता एक आवय आपल्या भुरग्या खातीर कितें करिना आपली बुकती मारता आपली दुखां ती गिळटा आपलो संतोष ती सॅक्रिफायस करता हें सर्व एक आवय करूंक शकता जाल्यार हाच्या फाटल्यान आसा एकच कारण आपल्या भुरग्या लागीं आपल्या बाळशा लागीं तिका आसो तो मोग आपल्या कुस्वाचें फळ म्हणल्या खातीर ती कितेंच करूंक फाटीं सरना तसलो मोग जावन आसा निस्वार्थी मोग तसलो मोग जावन आसा नीज मोग आनी तेन्ना मात्र मोगाच्या भावान भयणीनो आमी देवाची भुरगीं जावंक शकता आनी एकामेकाचो मोग करूंक आमी शकतले अशें जावं दी म्हूण आयच्या दिसा प्रत्येक तरान आमी मागया. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. देवा म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. देवा म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो निवार म्हाका देवा. म्हजे विरोध उठलेल्याच्या हातांतलो म्हाका वाटय. वायट करतल्याच्या हातांतलो म्हाका निवार. रक्ताक ताणेतल्याच्या हातांतलो म्हाका सोडय. देवा म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. पळय म्हजो जीव काडूंक ते पारोत करतात. बलिश्ट मनीस म्हजे विरोध एकठांय जातात. सर्वेस्परा हांव निर्दोशी आनी निरापराधी जावन आसतां गुन्यांव नासता म्हजेर झूज मांडूंक ते तयार जाल्यात. देवा म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. तुंच म्हजें बोळ तुजेरच म्हजे दोळे लायता. खरेंच देवा तुंच म्हजें कोटें म्हजो मोग करता तो विश्वासी देव. देवा म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. पूण हांव तुजें बोळ वाखणतलो. हर एक सकाळीं तुजो विश्वासी मोग वर्णितलो. कित्याक तुंच म्हजें कोटें जावन आसाय. म्हज्या आकांताच्या वेळा म्हजे भद्रतेचो आसरो. देवा म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. तुंच म्हजें बोळ देवा तुजेरच म्हजे दोळे लायता. खरेंच तुंच म्हजें कोटें म्हजो मोग करता तो विश्वासी देव. देवा म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. कोविड पिडेतावन कश्टांतल्यान पासोत मागणें. मोगाळा बापा तूं ससनातावन आमचो मोग करताय आमकां सांबाळताय आनी सोलोवन व्हरताय. ह्या वर्त्या देण्या पासोत आमी तुका अर्कां दिता. आज सगळो संवसार आनी प्रत्येक जावन आमचो देश भारत कोरोना पिडे वरवीं कश्टाताना भावार्थान आनी भरवशान आमी तुजे सरशीं येता. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडा शिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या घाया वरवीं आमकां बरीं केलीं. आज संवसाराच्या चाराय कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. तांकां बेगीनच गूण करून मोतीन आनी कुडीन तांकां घट कर. कोवीड पिडे वरवीं
ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सकटांक सासणीक जिवीत लापय. कोविड पिडेक वखात कशें वॅक्सीन सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानांनी केल्ले प्रयत्न तुवें आशिर्वादीत केल्ले खातीर तुका आमी अर्गां दितांव. हें वॅक्सीन पिडे विरुद्ध झुजच्यांत यशस्वी जावं. दुबलो आनी ग्रेस म्हणलो तफावत नासता हें वॅक्सीन सुमेस्तांक फावो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागतांव. कोविड पिडेस्तांची जतन घेतल्या वैजांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं सोंसणीकायेन भर आनी भलायकेन सांबाळ. तांणी पिडेस्ताची मोगान जतन करूंक तांकां निस्वार्थी मनाचीं कर. ह्या कश्टांच्या काळार सरकारी आनी भलायके अधिकाऱ्यांनी लोकांच्या बऱ्याक पडटात तसले निर्धार घेवंक तांच्या मतीक उजवाड दी. हे संदिग्ध परिस्थितींत कुटुंबांतावन पयस आसच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक शाबीत राख. काम नासता दिसपट्टो ग्रास सोडूंक कश्टूंच्या आनी भुके नासच्या बावंडांक उदार मनाच्या मनशाचो आदार लाबून दी. हें आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा कश्टांतल्यांच्या बुसावणे पिडेन कश्टांतल्यांक तुजी बुसावण लापय. मोरये आमचे माये आनी पिडेस्तांचे भलायके पिडेन कश्टांतल्यांक सवकासाय दी. सांजुजे पिडेस्तांच्या भरवशा पिडेन कश्टांतल्यां बसोत विनाती कर. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.
न मान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतले बिरमोतीन भरल्ले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवूं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्यांव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट बरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आज ब्रेस्तार बाळो जेजूको मान करचो दीस. हे घडी आमचे दोळे धांप्या बाळो जेजूच्या रुपण्या मुखार आमी येवया. आमचेच जिवीत आमी नियाळन पळयलें. मोगा विशयान आमी समजून घेतलें. पूण नीज मोग आमी कोणा सोमणी केला गी. निस्वार्थपणी बोगसेनान भरलेलो, सेवेंत भरलेलो, सक्रिफिसान भरलेलो मोग केला की
वा ना. जर आमी करुना जाल्यार बळो जेजूची बेसांवां मागया. उतरावर तो मोग करूंक सुलाबो तो उसाळ तातूंत गुंडाय ना. पूण नीज मोग करूंक कश्ट हो सोलो नीज मोग करूंक तेच बळो जेजूची कृपा आनी बेसांव आज आमी मागून घेवया.